Sakrank Boro this Maktana, yes, so Daijiworld Vikshakank, Yamcha Sobith Karyakramak, Sobith Kutam Shabith Samsar, Aun Hardik Swagat Makta. As on Tumche Mukar Dorso Vishe, Stri Kutmachi Rani, Sangatas Stri Arthik Paristitichi, Melvicharak, Ya Manager. या विषयी मुझे थोड़े अभिप्राय तुमचे मुखार दौरता फामाद अध्यक्ष फ्रैंकलिन रूजवेल्ट मुंटा अ लेडी इज लाइक अ टी बैग यू कैन अंडरस्टैंड हाउ स्ट्रांग शी इज ओनली व्हेन यू डिपर इनटू हॉट वाटर एक स्त्री एक लान टी चाय चा पाउचा बरी कहीं ती का उनुतकन गलर मात्र कल्टा ती कितली बळादीक जावन आसा म्हण त्याच परी विलियम फेन म्हणलो म्हणटा नो मॅन कॅन सक्सीड विदाउट ए गूड वुमन बिहाइंड हिम वाईफ ऑर मदर ही इज डबल ब्लेस्ड खंयच्याय मनशाक यशस्वी तितली सुलाभ ना एक स्त्री ताच्या फाटल्यान आसनांतल्यार ती ताची आवय जावंक पुरो या ताची बायल जावंकी पुरो स्त्री हांवें म्हळें कुटुंबाची मॅनेजर म्हळ्यार त्या आर्थिकतेची मॅनेजर भुरग्यांची मॅनेजर आनी गोवाची मॅनेजरी म्हणयेत सांगत आस आजकाल आमी साबार पावटी म्हणटा हांव स्त्रियांचेर दौर्जन्य जाता म्हणून वय स्त्रियांचेर दौर्जन्य जाता वय पूण तरी आनी एक कुशीन आमी पळयल्या स्त्री एक उंचलें स्थान आसा म्हणयेत आनी हांगासर एक ल्हान काल्पनीक काणी तुमचे मुखार हांव दवरतां एक पटी खंय एक स्त्री उदक काडूंक म्हणून येताली खंय ल्हान कळसो काणून आनी त्या वेळार तिणें एका बोल्यांत एका चिट्टेक ह्या पिसोळ्याक पळयलें खंय तें पिसोळें शिरकल्लें त्या बोल्याक आनी हिणें कितें केलें लग्गी गेली खंय आनी त्या पिसोळ्याक तिणें सोडयलें आनी त्या वेळार तें पिसोळें खंय देवा कन्या जालें खंय आनी तिणें म्हळें खंय तुवें स्त्रिये म्हाका म्हज्या कश्टांतां न्हू निवारलें देखून तुका हांव 3 वरां इसारूंक सांगता म्हजे लागीं आनी ह्या वेळार एक शर्त मात्र आसा तूं म्हजे कडेन 3 वरां इसारतना तुका हांव तो वरां दिताना तुज्या पतीक ताचे दावांटे हांव सड दिता म्हणून आनी ह्या वेळार खंय स्त्रियेन सड चिंतूं ना खंय कूडलें म्हणाली खंय म्हाका सोबीत स्त्री कर हांव आतां तितली सोबीत ना लांब एट्रॅक्टीव बारीक सोबीत सकळांनी म्हाका पळोवचें बरी कर म्हूण तें जाल्यार देवकन्यान म्हळें खंय तुजो गोव तुज्या कितें दावांटे हँडसम जाता उडास दवर म्हूण कांय उडणी म्हणाली खंय आनी त्या वेळार ओके तुजो 1 वरां तुका दिवन जालो आनी कूडले ती स्त्री बारी सोबीत जाली दुसरें वरां इसारता तुका कितें जाय आनी ह्या वेळार स्त्रियेन म्हळें खंय म्हाका मस्त पयशे जाय म्हाका ग्रेस्त जावंक जाय आनी त्या वेळार देवकन्या म्हणाली की आळे तुवें पयलें सोबाय इसारल्याय आतां दुसरें तुवें धन इसारलांय आळे डेंजर कित्याक म्हळ्यार तुज्या गोवाक दावांटे चड धन मेळटा कांय व्हडली म्हणाली खंय ही बारी हॅप्पी आसली आनी त्या वेळार ओके तुका दिता हांव पूण जागृत म्हणून हिका मस्त पयशे तूं घरा वेताना तुका मस्त पयशे दर गन दौलत आनी सोबीत घर हें पुरो आसा तुका पूण तुजो गोवी ताकाय ताचे बिजनस आनी मस्त पयशे मेळटात देखून अजाप पावनाका म्हणाली खंय 3 वरां आनी ह्या वेळार स्त्री तितकेशे वगोत रावली खंय आतां 3 वरां इसारता ही गे आनी त्या वेळार म्हणाली खंय स्त्री म्हाका एक ल्हान हार्ट एटॅक दी ल्हान म्हणाली मेजर न्ही लायफ थ्रेटनींग न्हय आनी ह्या वेळार गोवाक दावांटे चड दुकान येता हार्ट एटॅक जाता तरी गोव मरना गोवाक बचाव करी येता आपणाक आनी तशें जावन 3 वरां म्हाका मेळटात अँड आय वील बी द हॅप्पीयस्ट वुमन म्हूण ही काली काणी जावंक पुरो पूण जर तर एक दादलो ह्या स्थितीर आसलो जाल्यार ताका कितें समजतें ना पूण ही स्त्रियेची बुदवणकाय आनी त्या खातीर आमी सडा वतू आजकाल
होम मेकर म्हणटा, एका स्त्रीयेक होम मेकर, तिका हावज वायफ म्हणना, होम मेकर. कित्याक म्हळ्यार तिणें बांदून हाडचें घरान, तिणें बांदून हाडचें, तिचें ल्हान नेस्ट तें जावंक पुरो तिणें बांदून हाडचें. आनी हांगासर आमचे मुखार उबें आसचें सबल, आज स्त्री खंयच्या हंतार आसा. आय आयची समाज मस्त बदलावण पळयता. आदी आमकां गुत्त आसलें स्त्रियो कामाक वसनातल्यो, जाल्यारय तिचे कडेन गरजेक पयशे आसताले. खंय धांवन येताले, हे गोव्याच्या बोल्सांतले जावंक पुरो पर्सांतले जावंक पुरो वळू काडताली ती. वळू काडून एक एमर्जन्सी फंड तसो ते पयशे ती दवरताली. आनी केदाळा पडे इल्ले कश्ट येतात त्या वेळार म्हणटाली गोवाक, आळे म्हजे कडेन इल्ले पयशे आहात गोव, केदाळा विसारनातलो, खंय धांवन आयले हे पयशे म्हूण विसारनातलो. ही जावन आसली स्त्रियेची बुदवंतकाय. पूण आज आमी कितें पळयता म्हळ्यार सर्वे सांगता नियरली 38% 38% चलयो 38% पोतिण्यो गोवाच्या की चड जोडतात, खंय चड जोड घरा हाडटात. त्याच प्रमाणे एका कुटुंबाच्या आदायांत 45%, आतां आमी 50% म्हणयेत जोड स्त्रिये धांवन येता. आनी ह्या खातीर आज आमकां गोंदलाद परिस्थिती म्हणयेत आमी उपजल्या, मस्तू समस्या उपजल्यात. स्त्री बारी संतोशाची गजाल, स्त्री तिच्याच पांयार आज उबी आसा. पूण मस्त पटी आज आमी कितें पळयता म्हळ्यार स्त्री वाऱ्यार उबता गी, या स्त्री घट्ट पांय दवर धरणीर चलता म्हणलें सवल. हें हांव सवल कित्याक विचारता म्हळ्यार हात भोर पयशे धन दिर्वें साबार डिग्र्यो, आनी ह्या वेळार हांवें कितेंय करयेत म्हणलें तसलें चिंतप. अदीक कर्स धुंदू वेचचें म्हूण आमी म्हणयेत, दयाकन सूख समजनाकात. हें आजकाल आमी पळयता, आनी आज आमी कितें पळयता टिवीर, वेबार ह्या पेपरांनी, सगळीं सगळीं कुटुंबां सुयसायड करचीं. सगळीं कुटुंबां ल्हान भुरग्यांक जुशी मारचें, ल्हान भुरग्यांक जुशी मारचें हक्क आमकां ना, तरी ल्हान भुरग्यांक जुशी मारचें. व्हंकल आनी नवऱ्यान सोमां प्लॅनिंग करनासतना कुटुंब कुटुंब तांणी जिवघात करचो. आनी कडेक ते दोनूच कारणां, जिवनदल्ली जिगुप्से आर्थीक संकश्ट म्हणून, आर्थीक संकश्ट. त्या खातीर एका स्त्रियेन तिचे तयंत इनवेस्ट करूंक जाय. इनवेस्टींग इन हर सेल्फ, इनवेस्टींग इन हर सेल्फ म्हळ्यार तिचे थंय आसली संपन्मुलां, तिचे थंय आसली डिग्री, तिचे थंय आसले स्किल म्हूण आमी म्हणटा, हे सर्व तिणें उपयोग करून तिची पर्सनॅलिटी घट करची. तिची पर्सनॅलिटी तिणें घट करी जाय. आनी त्या दाळा ती बायल खंडीत जावन, तें भुरगें जावंक पुरो या ती बायल जावंक पुरो खंडीत जावन वेल ग्रावंडेड म्हूण आमी म्हणटा, वेल ग्रावंडेड. आतां आमी थोडो विराम घेवया, आनी उपरांत विरामा नंतर परत्याक मेळया. ह्या उजवाडाच्या फेस्ता दिसा परत्याकी विरामा नंतर तुमकां सर्वांक स्वागत. आतां हांव म्हणटाली एका स्त्रियेन तिचे थंय इनवेस्ट करी जाय. आमकां आज वेळ आयला एक स्त्रियेन तिची कौशल्या कितें आसात, तिचे टॅलंट्स कितें आसात, तिचे मोत कितें आसा, ती मस्त उपयोग करची. आनी सांगात आस मुखेलपण घेवचें, आनी तिणें तिचे थंय इनवेस्ट करचें म्हळ्यार पयशे वेस्ट करचे न्हय, धुंदुवेच्या करचे न्हय, पूण तिच्या बरेपणाक, कुटुंबाच्या बरेपणाक आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरचें. साबार जाणारी म्हणटात कुटुंबांत पयशे बजेटींग करतना दादल्याच्या की स्त्री एक चड सकारात्मक गूण आसात म्हणून. दादलो बिजनेस करूंक पुरो, दादलो बँकान काम करूंक पुरो, दादलो आयटीन काम करूंक पुरो, पूण कितें म्हळ्यार दोगांय लग्ना नंतर ती एकामेका वट्टू बसतना दादल्याक घरचो कर्स या घरची राटावळ नाका. आदीं तशें जातालें,
आनी आदी दादलो आपल्या बायलेक पयशे हाडून दितालो 2000 जावंक पुरो 5000 जावंक पुरो 10 जाणां भुरगीं आशिल्लीं जावंक पुरो म्हयन्या सकर सुतवे हांव तुसयलय जय बारीक कश्टांची गजाल इकनॉमिक्सांत आमी म्हणटा हांव अर्निंग इनकम म्हूण अर्निंग इनकम इज नॉट दॅट डिफिकल्ट आज पूण वॉट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट इज स्पेंडींग मनी स्पेंडींग मनी साबार पटी आमकां हें कळना आमचे नीड्स या आमची आशा या थोडे पटी आमचे दरबार जावंक पुरो कितले आसा म्हज्या हातान कितले पयशे आहले रे करसून ते वेतात आनी ह्या परिस्थितींत एका स्त्रीयेक खंय मस्त सकारात्मक गूण आसात खंय आनी पयलो गूण फोकस एक स्त्री बजेटींग करतना या पयशांचे मॅनेजमेंट करतना या उरोंक पळयतना तिका खंय 100% केंद्रीकृत करचे तसले मत आसता ती पळयता हांवें कितले पयशे खर्साक दवरी जाय कितले पयशे भुरग्यांच्या एड्युकेशनाक दवरी जाय कितले पयशे आमच्या जेवणा खाणाक जाय आनी कितले पयशे हांवें सेव करयत केंद्रीकृत एक स्त्री मुखली आलोचना आशिल्ली स्त्री ती कितें करता म्हळ्यार फुल्ल फोकस करता खंय 100% तिचें एटेंशन तेणें वसना तिचे कडेन आशिल्ले पयशे कशे तिणें दवरी जाय कशें करची जाय आनी कितें करी जाय मुखली आलोचन हें पुरो तिचें थंय आसता खंय एक पती या एक दादलो थोडे पटी तो डिस्ट्रॅक्ट जावंक पुरो जायनात जाल्यार डिस्ट्रॅक्ट जावंक पुरो पूण एक पतीण म्हणटात बरी इकॉनॉमायजींग म्हणटा आमी उळिताय करची पतीण खंय ती डिस्ट्रॅक्ट जायना दुसरो मुख्य गूण सडावत स्त्रियां थंय आजकाल थोडी बदलावण आसूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आज आमी हेरां व्हड जाल्लीं हेरांचे पयशे मेटिरियलिस्टीक सोसायटी म्हणटा आमी इत्त आमी पळयता पूण आदीं तावन आयिल्लें कितें म्हळ्यार एका स्त्रिये थंय दुसरो गूण केदाळय सकारात्मक आलोचना बऱ्यो आलोचना आतां मस्तू आतांच्या परिस्थितींत मस्त निराश भोगता जावंक पुरो पूण आदीं तावन चलोवन आयिल्ली रीत कितें म्हळ्यार आनी खंडीत जावन आमी ही रीत गेजय म्हूण म्हाका भोगता पयशांच्या मट्टाक धनाच्या मट्टाक एका स्त्रिये थंय केदाळय सकारात्मक या संतोश असो मनोभव आसता खंय कितलीं दुबळीं जावंक पुरो पयशे उणे येतात जावंक पुरो पूण तिका केदाळय मतींत आसता फाल्यां सकाळीं आमी बरीं जाता हूं फाल्यां सकाळीं म्हजें कुटुंब उन्नत स्थितीक पावता देखून आज हांवें निराशे जावचें नाका हें एका स्त्रिये थंय चड आसता म्हणटा जाणारी पूण आयच्या परिस्थितींत आयच्या आमच्या युवा जाणां मदें हें कितलें चड आसता म्हणचें म्हूण सांगचें दुबावाची विशय कित्याक म्हळ्यार आमचे समज आतां कंप्लीट बदलावणेक वळाक जाल्या म्हूण येत तरी खंयची स्त्री निराशी जायनासतना आपणाच्या हातांत आशिल्ले पयशे या आपणाच्या घोवान दिल्ले पयशे या आपणें अर्न करचे पयशे सकारात्मक रितीन बरवशान यूज करता ती स्त्री संतोशाचें कुटुंब बांदून हाडटा मनशाक दुबावना तिसरो मुख्य गूण एका स्त्रिये थंय जागृतकाय परत्या की टुडे इज अ क्वेश्चन मार्क पूण एका स्त्रिये थंय जागृतकाय आसता ती तितल्या सुलाभायेन पयशे करसूंचे या धन दिर्वे तितल्या सुलाभायेन ती वेस्ट करूंक तयार ना ती पाड करूंक तयार ना ती खंयच्याय रितीनी उळिताय करता जावंक पुरो या घरा करसाक दवरता जावंक पुरो एक जाणारी स्त्री एक बरी स्त्री बरी म्हळ्यार प्रपंच ज्ञान आशिल्ली स्त्री खंडीत जावन जागृतकायेन आसता म्हूण जाणारी सांगतात ती साबारपटी चिंता आपणें मुखलें मॅट कशें काडचें म्हज्या गांवांनी गोवान ह्या म्हयन्यान म्हाका काली 20,000 दिल्यात आनी म्हज्या भुरग्यांक इस्कल सुरू जालां जून म्हयनो जावंक पुरो मस्त बूक तांकां जाय तांकां वस्तू जाय तांकां टिफीन बॉक्स जाय तांकां बॅगां जाय तांकां युनिवर्सिटी कॉलेजीक वेचून जाल्यार तांकां पयशे जाय आनी ह्या वेळार हांव कितें करूं
पुणो जागृत कायन पैशे करसून चितसली उरोवन चितसली सामर्थ्य तिचे ते आसा म्हणटात. आनी सोवते तिका गुत्त आसा हरएक दीस एकतलेक ना म्हणून. आनी एक एक शाणी स्त्री खंय ती एमर्जन्सीक प्रोविजन करून दवरता तुर्त परिस्थिती म्हण आमी म्हणयात. तुर्त परिस्थितीक ती प्रोविजन करून दवरता. आनी त्याच खातीर आमकां आमी बरें चिंतल्यार आमकां समजता. आतां मस्तू जाणां म्हणटात भांगर आमकां बारी आसा भांगराची भांगर होल्ड करून दवरतात बायल मनशां भितर दवरतात तें वेस्ट. हांवें इकनॉमीक शिकयतना मस्तुपुडी म्हणचें आसा इट इज डेड इनवेस्टमेंट म्हणून. पूण जाल्यार सादी स्त्री ती भांगर कित्याक दवरता म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं मस्त कश्ट येताना दुसरें कितेंय इनकम ना म्हणटाना ती आपणाचें भांगर इकूंक रेडी आसा. आनी कुटुंबा खातीर करसूंक ती रेडी आसता निस्वार्थी जावन ती जावन आसता. देखून खंय एका स्त्रिये थंय केदाळय मुंद आलोचने आसता मुखलें आलोचने आसता आनी ती एमर्जन्सी फंड रेडी करता. हांवें बोडल म्हणल्या प्रमाणे ती कामाक वसना जावंक परो. आज परिस्थिती बदल्ल्या तरी ती कामाक वसना जावंक परो. कामाक वसनांतल्यार तिच्या घोवाच्या बल्सांतले या तिच्या घोवाच्या पर्सांतले पयशे काडन ती दवर न्हू हे म्हजे पयशे म्हणटा. आनी कश्ट येताना ते पयशे ती घोवाक दिवंक रेडी आसता. आनी त्या खातीर एक स्त्रियेचें शाणेपण एक कुटुंब उरोवंक शकता. आनी सांगतास एक समाजीन आपुरबायचें कुटुंब ती रोसूंक शकता. आनी हांगासर देखून आमी विचारचें सवल आमी आर्थीक परिस्थितींत एक स्त्री होम मेकर गी होम डिस्ट्रॉयर. आतांच्या परिस्थिती विशयांत हांव उलयतां नकारात्मक उलयतां म्हूण चिंतिनाकात. पूण एक स्त्री होम मेकर गी या होम डिस्ट्रॉयर हे सवल आमचे मदें आमचे मुखार आजकाल साबार काजारां तुटतात. आनी एक मुख्य कारण जावन आसा आर्थीक कारण. दोगांय शिकपी दोगांय अर्न करतात लाखां कडल्यान येता जावंक पुरो. पूण काजाराच्या जिवनांत थावनून तो सुरू जाता. म्हजे एकाउंट तुजे एकाउंट म्हजे पयशे तुजे पयशे केअरलेस स्पेंडींग आनी त्या वेळार लढाई झगडें हे सर सुरू जाता. दुसरें एक स्त्री हांव दादल्या विशयांत आज उलयना स्त्रिये विशयांतच. एक स्त्री आपणाच्या भुरग्यांतय आर्थीक मौल्या कसले घालता हे आतांच्या परिस्थितींत बारीक कश्ट. ह्या विशयांत मागीर हांव उलयतली तुमचे लागीं मुखल्या एपिसोडांत हांव तुमचे लागीं उलयतली भुरग्यांतय कसले आयडियाज एक स्त्री घालता त्या देखून आज आतां म्हणसर हांवें तुमचे मुखार दवरले विशय पयलें एका कुटुंबाच्या आर्थीक परिस्थितींत एका स्त्रियेचें महत्व. दुसरें तिचे थंय आसचें तसले सकारात्मक गूण. आनी तिसरें एक स्त्री तिणे एम बी एस शिक जाय म्हण ना फिनान्स करी जाय म्हण ना आदीं तावन कुटुंबांत आपलो पोती जोडून हाडटना कुटुंब सांबाळचें अनलिमिटेड वॉन्ट्स म्हण आमी म्हणटा. आनी ह्या अनलिमिटेड वॉन्ट्सान तिणें पयशे जागृतकायेन करसूंचे हे जावन आसा स्त्रियेचो महत्व. इतलें सांगून हांव तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखल्या एपिसोडांनी तुमकां मेळोवंक आशेतां. परत्यान तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. Samsar.